नमस्कार. खरं म्हणजे जेन्ना पावसाळे येता तेन्ना जर पेडण्यान जर खरो पयलो उगडास येता तो आमचो कडशी मोपाचो. कारण कडशी मोपाची जी घरां आसात, एक 7-8 घरां आसात, ही टोटली अलिप्त जातात आणि तेन्ना संपूर्ण गोंयाचें आनी संपूर्ण देशाचें लक्ष ह्या कडशी मोपाचेर वयता. हे आतां कित्येक वर्सां आमी आयकतात, पळयतात, सगळें जाता. हांवूय ना म्हणल्यार लास्ट एक 2-3 वर्सां कंटिन्युअसली येता. सांगपाचें म्हणजे बरेच आमदारांनी कितलेशेच कमिटमेंट दिले आसतले हे फुडल्या पावसा पयलीं आमी कितें तरी सोय करचे. तशेंच स्पेशली अधिकाऱ्यांनी जे अधिकारी जे कॅपेबल आसात तेंच्यांनी सो कमिटमेंट दिले की जे फुडल्या पावसा पयलीं आमी कितें टेम्पररी फेस करता. पण हे शब्द सगळे अपुरे आसात, हे अजूनय केन्ना पूर्ण जावंक ना. हांव दोश दिना त्या अधिकाऱ्यांक किंवा त्या आमदाराकय. जर तांकां खरी करपाची इच्छा असली जाल्यार फुडल्या वर्सा पावस येतलो हे तांकां खबरच आसलो सो ते करून दितलेच आसले. म्हणजे तेंचे कितें येयले बशें म्हणजे एक आसता न्ही सातवन्न प्रकार त्या प्रमाणे ते हे कडशी मोपाच्या लोकांचे खरें म्हणजे हे व्हडली कांय गोश्ट ना. कित्याक एक टेम्पररी एक पदपूल म्हणजे एक फुटपाथ जर उंच अशी जर हायटीचेर जर हयसर बांदून हयसून थंय तशी ते दुसऱ्या ब्रिजा कडेन जर बांदत जाल्यार हो प्रश्न एक्चुअली निकालात येता. कित्याक हेका खर्च सुद्दां येवचो ना. आनी म्हाका वाटता सीएमान हेचेर जर लक्ष घालीत जाल्यार सीएम फंडासून रिलीफ फंडासून हे धाकटेशे जर लोखंडी जर ब्रिज बांदीत जाल्यार एटलिस्ट लोकांचें कम्युनिकेशन तरी जातलें. कारण ह्या गांवांत एक लक्षात येवं दी सरकाराक हयसर शिक्षण भुरगे ना. कित्याक 15-15 दीस ह्यो गांव अलिप्त आसता. त्याच्या मध्ये शाळेत वचूं शकनात, जॉबाक वचूं शकनात आनी त्याच्यामुळे हे लोक सगळे फाटीं उरलेले आसात. जर ही जर सोय जाली तर भुरग्यांक शिक्षणाक तरी येवपाक वचपाक मेळटलें. म्हजें म्हणणें आसा एटलिस्ट गाडी ना गेल्यार एटलिस्ट ते वॉकेबल डिस्टन्स करून तरी ते ब्रिजा वयल्यान येतले. सो ही शक्य आसा. तशेंच ह्या जे अधिकारी आसात जेन्ना इतले दिसा कमिटमेंट दिले तेंच्यांनी लक्ष घालचें. स्पेशली हे आमचे डेप्युटी कलेक्टर तशें मामलेदारान अंडर डिझास्टर मॅनेजमेंट हे शक्य आसा आनी ह्या थोड्या फंडान हे जर एक पदपूल जर लोखंडी बांदून दीत हायटीचेर दोनूय ब्रिजार जाल्यार ह्या गांवाचो खंय तरी एक प्रश्न सादारण तरी सुट्टलो. म्हाका दिसता बेश्टे आश्वासनां दिवच्या पेक्षा आनी आपले नांव कमी करपाचें सरकाराचें नांव आमी घाण केल्या सारकें जाता. त्याच्यासाठी हे फावटी सीएमान स्पेशली लक्ष घालचें आनी हो पदपूल आमच्या कडशी मोपाच्या लोकांक दिवचो जेणे करून तेंचे जी एमर्जन्सी आसा. कित्याक पावसाळ्यांत 15-15 दीस 8-8 दीस जेन्ना घर बंद उरतात एखादो माणूस जर आजारी तरी कसो येवचो. एटलिस्ट गाडी ना तरी तो ते पदपुला वयल्यान तरी येवं शकता न्ही. सो प्लीज एक म्हाजी रिक्वेस्ट आसा सरकाराक आमच्या आदरणीय मुख्यमंत्र्याक हेचेर लक्ष घालात. कित्याक दरवेळी बरेचशे अधिकारी येतात दर साला प्रमाणे ते जावचे न्ही आनी खंय तरी एक आमचो प्रॉब्लेम सॉल्व करतो. थँक्यू. नमस्कार. सध्या आमी आसात कडशी मोपा हांगासर जो एक मुखेल व्होळ आसा आनी ह्या व्होळाचेर वट्ट 3 धाकटे मिनी पूल आसात आनी पावस जेन्ना व्हडा प्रमाणान येता तेन्ना ह्या 3 पुलायल्यान वयल्यान उदक ढोपरभर वयल्यान उदक वयतात आनी त्या वेळार ह्या जे आमच्या पलतडीचे लोक 7-8 घरां आसात त्या घरांतल्या लोकांक कशाच प्रकारचे पलतडी आलतडी येवपाक वचपाक मेळना. स्कुलांतली जी किंवा कॉलेजची भुरगीं आसता त्या भुरग्यांकय कॉलेजीन स्कुलांक वचोंक मेळना. जे कोण सरकारी नोकरेक आसता तांकांय सरकारी नोकरेक वचोंक मेळना. अशा स्थितीन हे लोक हांगासर पावस व्हडा प्रमाणात आयल्या उपरांत आनी पुलायल्यान व्हडा प्रमाणात उदक गेल्या उपरांत लोकांची जी तारांबळ उरता, लोकांची जी कनेक्टिविटी तुटता, संपर्क सगळो तुटून वयता. त्या वेळार एखादो जर मनीस घरांतलो मनीस शीक पडलो तेका जर डॉक्टरा कडेन व्हरप जाल्यार कशा पद्दतीने लोक व्हरतले हाचेरय विचार करचो. गेल्या वर्सा हांगासर थळावे लोकप्रतिनिधी प्रवीण आर्लेकर, अभियंते, थळावे सरपंच हांणी येवन पाहणी केली आनी फुडलो पावस येवच्या पयलीं हांगासर पुलाक ह्या हायट दिवन जी काय गैरसोय आसा ती गैरसोय दूर करतले अशें सांगिल्लें. पूण आयज मेरेन तशी कसलीच सोय जावना. आतां पावसूय आहा, पावसाचो सिजन जाला. जेन्ना व्हडा प्रमाणात सतत 3 दीस पावस पडटा तेन्ना व्हडा प्रमाणात दोंगर माळरान आयले उदक येता आनी हे जे 3 आमकां मिनी पूल दिसता त्या मिनी पुला वयल्यान उदक येता आनी लोकांक वचपाक येवपाकूय मेळना. त्या खातीर सरकारान कांय तरी उपाय येवजण करची आनी ह्या लोकांक
जे गैरसोयी निर्माण जातात त्या गैरसोयीसून सुटका दिवची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर.